D 25 घेवया. जेजू आमच्या काळजांनी तुमची येताय. आमच्या मनांतली चिंतना आनी आमची भावना तुजे सरशी आसात, कित्याक तूं आमचे भितर आसाय. ही म्हजे सगळें आमी दवरता. प्रत्येक जाणा हे भाशेन आमचें जिवीत आसता, पूण आतां सगळीं चिंतनां, सगळीं भावना तुजे सरशी धरून तुका आमी बोजता, तुका आमी आमचें जिवीत समर्पण जिवंक आवडटा. आनी ह्या आवडे तुवेंच आमच्या काळजांनी पेटयल्याय, तर आमी आतां तुका आमचे दोळे धांपून साश्टांगी पडून नमस्कार करता आनी आमचें जिवीत सगळेंच तुका समर्पिता. प्रत्येक सुस्कारान तूं आमचे भितर वस्ती करताय आनी सगळी आमची कूड, मन आनी आत्मो तूं चलयताय. फकत आमी तुका सहकार करूंक जाय. जशे भाशेन सायबीण मायन हांव चाकोर म्हणून आपलें जिवीत सारलें, प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना सगळें तुका समर्पून चाकराचें बेस हांव घेवन आतां तूं म्हजे सोबें दुसऱ्या सुस्कारान येताय तेन्ना म्हजे सोबें तूं घडोवन हाड. तुजे येवजणे प्रमाणे तुज्या खेरीतपणान म्हाका तूं वांटो दिताय तें सगळें घडोवन हाड. सायबीण माय भाशेन आमी प्रत्येक सुस्कार भायर सोडटना चाकोर म्हणून सुस्कार भायर सोडया, भितर घेतना जावं म्हजे सगळें तुज्या उतरा प्रमाणे. पूण हाकाच लागून, हाकाच धरून प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना आमी जेजून बरोवन येता आनी तो आमकां आपल्या सारकी करून घाडटा. आनी सुस्कार भायर सोडटना चाकोर म्हणून भायर सोडटा, पूण जेजू जेजू म्हणून सगळें ताका समर्पीत रावता. हे दोनूय मनोभोव एकवटून आमी आतां खोलायेन आमचें जिवीत जेजू सगळें भितरल्यान सादया आनी हे परी आमी ताका साश्टांगी पडोन आसा, तर आमचें सगळें जिवीत ताका दिवया. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर, म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. दोळे उक्ते करुया, जेजूचे ते आमी थंय रावया. तो सांतिस्मू साक्रामेंतान आसा. आनी आतां ताचे बरोबर आमचें जिवीत सादतना ताची किरणां आमचे कुडींत, मनांत, ओतम्यान, दोळ्यांतल्यान आमच्या शिरोन तो आमकां भितरल्यान पेकोवणी, नितळकाय, निर्मळपण आनी ताच्या पवित्रपणान तो आमकां नेटोवन काडटा. ह्या बोरवाशान ताच्या कोठान आमी हो वेळ सादतना न्हयच आमचे पासत पूण आमच्या सगळ्या गरजां पासत आनी आमच्या शेजाऱ्यां पाजाऱ्यां पासत, आमची फिरगर्जींतल्या सगळ्या क्रिस्तांवां पासत, कित्याक आमी सगळीं ताचे सोबें कोटोन जियेता. पूण आमचो एकवट तो आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी वागणुकींतल्यान दिश्टी पडना. आमी आपलेपणान जियेता म्हणून आमकां तें कळटा. तर न्हयच आमच्या ह्या लोकां पासत पूण आमच्या राष्ट्रा, देसा आनी सगल्या संवसारान शिंपडलेली आसा त्या सगल्या मनशा कुळा पासत, बायलांक तशेंच दादल्यांक, भुरग्यांक तशेंच तरणाट्यांक, सगल्यांक आमी जेजूच्या एकवटान दवरता. जेन्ना आमी जेजूक एकवटून आमचें जिवीत सारता, कित्याक तो सगल्यांनी आसा, सगल्यां मदें आसा आनी ताचे सगळें आमी आसली म्हणटच हो एकवट तो अदीक आनी अदीक खोलायेन घडोवन हाडटा आनी आमची मागणी मागीर ताका तांकां सगळ्या जाणांक पावतात. जेन्ना आमी जेजूच्या सांगातात ती म्हणूंक लागता, ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी ती उच्चारता, तेन्ना आमचे मदें खोलाय येता आनी आमची मागणी फळदायक जावंक लागतात. जाणें आमकां मागण्यांची विनंती केल्ली आसा त्या सगळ्यां पासून आमी मागया आनी जेजूच्या जिवितान आमचें जिवीत अदीक खोलायेन घडोवन येवच्याक ह्या तेर्सांतल्यान सायबीण मायच्या आदारान आमचें जिवीत अदीक ताच्या जिविता सारकें घडोवन हाडच्याक आमचें जिवीत ताका समर्पिल्लें आसा, तो बाकीचें सगळें करून काडटलो आमचें सगळें. सतमानता देवाक, सर्वदिदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुर्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मारी ठावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी दिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोड देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुंचुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जशी भाशेन सायबीण मायन, सांत फ्रांसीस शावेरान, सांत इनासान, सांत जुजेवाजान आनी सगल्या सांता भक्तांनी आपलें जिवीत खोलायेन, भावार्थान, बोरवाशान आनी प्रिती मोगान सादलें, तांचे विनोतीन आमी सारच्याक आतां आमी मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मध्ये कृपेन भरलेले, सर्वीस पोच ठांय सावसऱ्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. देवाची माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मध्ये कृपेन भरलेले, सर्वीस पोच ठांय सावसऱ्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. देवाची माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मध्ये कृपेन भरलेले, सर्वीस पोच ठांय सावसऱ्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. देवाची माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. 5 संतोषाचे मिस्तेर. पयलो संतोषाचो मिस्तेर, आंकवार मारे गाब्रियल दुता वरवीं जेजू जल्माचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाचे चड पुरबायचे, सर्वीस पोत तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडूंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोच तांय आसा, उश्ट्रामदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भगवान मरे देवाचे माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोच तांय आसा, उश्ट्रामदें तूं सदो आनी सदयचो पूत जेजू. भगवान मरे देवाची माये, आमच्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची देवाची माये, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोच्छताय आसा उस्ट्रामध्ये तूं सदो आनी सदोयचो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोय मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां हेमखंडांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गात सगळ्या आत्म्याक, भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें चेकुस्व्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुऱ्यां मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो दिसपटो गिरायक गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुज्या थंय आसा, अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन भरलेली, सुरेस्पोर जाताय आसा. अस्तोऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी, आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोषाचो मिस्तेर, बेल्या नोकरान दुर्बलपणान जेजू जल्मता, लूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगडे पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुज्या गोश्टी जशी स्वर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनीक सदय तुजें फळ जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सरेस्पोर तुज्या थंय आसा. ओसऱ्या मोदेन तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारी, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोयमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी, आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली, और सगळ्या आत्मे स्वर्गार, तांकां उदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोषाचो मिस्तेर, जेजूचे जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योत्न समर्पूंक बाळका जेजूक जेरुजल्याक व्हेलो. आमचे बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोच येता आयसा. हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगिनी देवाची माये, पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्वेस पोज आसा, हुसऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रा मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांक जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुजे तांय आसा, उस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोर्वेस पो तुजे तांय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोर्वेस पो तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोर्वेस पो तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सोर्वेस पो तुजे थंय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. मरिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणातल्या उच्चांतली, वो सरकार सगळ्या आत्म्यांक भो करून चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मातयो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देंवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नवन मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नवन मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नवन मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्वेस्पर तांच्या ऑस्ट्रियामध्ये सदोन सदोचा पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बाप आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणातल्या उज्यांतली, वो स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भो करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लग्न वस्त्रान जेजूची आपुरगोटणी. जुआंव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुद्यांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आमचो दिसपटो दिसपटो गिरायक गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, पापयां खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भगिनी मरी देवाची माये पापयां खातीर नती कर आतां आनी आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा, उस्त्र्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां लेखणांतल्या उच्चांतली वो स्वर्गात सगळ्या आत्म्याक वो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची पोरकुटणी. मार्कू 1:14 ते 15. जुवांवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें बोरकोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांय जावं. आमचो आमचो दिसपटो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेर पडून दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरिये, देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजें थंय आसा, ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलिले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओ स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलिले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओ स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलिले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओ स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलिले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओ स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बोलिले, सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा, ओ स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणाच्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक गो करून चड गरज आसलेल्या. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर, जेजूचें रुपांतर, ल्यूक 9:29. आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचें मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लकलकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नॉर्मान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये, देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोर्या मदें तूं सदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मोदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मोदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तोरिया मोदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोरिया मोदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू बगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एमकोंडांतली उज्यांतली व्हर संवसार सगळ्या गोत्न्याक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने मार जो लूक 22:19 ते 20. जेजून उणो घेतलो देवाक दिन वासून तो मोडलो तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारण पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देवच्या त्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या त्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या त्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलयले स्वामी देव तुज्या आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव तुजें आसा ओसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हणून बापा पुता आनी सांता आनी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेली. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेटसेमनी म्हळ्यान जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:44 ते 45. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगत्याच्या दाट थेमे वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तो शिश्या सुशी उठून या जाल्यार ते कोणती न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझ्या नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी जशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आमच्या पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, दुसऱ्या भितर तूं सोदो सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेली. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जेरबोंड मारूंक लायले. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर तुजे तांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक बरो करो चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घालतात. मातयो 27 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पलतूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमच्या आपा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजें कशें स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताण्या पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो माते तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो माते तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर आतां आनी आमच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजें थंय आसा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ते आहा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ते आहा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ते आहा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ते आहा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुझे ते आहा असो मरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुताक पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणितल्या उच्चांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुवांव 19:17. आनी आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरमायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्याचे बरे देवाचे माये, आपापयां खातीर नती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारिये देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणितल्या उच्चांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:46. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका, पूण वायट आनी आमकां निवार. नमन वरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती देवाची माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवती मारे देवाची माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजें तांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोड्यांतल्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्या. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवन जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलेले नाजरेतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनर्जिवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां यो, तुजी कोशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका, पूण वायट आनी आमकां निवार. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पोर तुजें ठांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवानची माये देवाची माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पोर तुजें ठांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवान मारे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पोर तुजें ठांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवत मारे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पोर तुजें ठांय आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवानची माये देवाची माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सरेस्पोर तुजें आसा, वस्त्रा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवानची माये देवाची माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सोरेस पोर तुजे ठांय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मागेंची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोर तुजे ठांय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. मागेंची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोर तुजे ठांय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोर तुजे ठांय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सोरेस पोर तुजे ठांय आसा दुसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिस्सांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोमयान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांय पडून दिवं नाका पूण वायट आनी आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रिया मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागांची माय देवाचे माय आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेले. तिसरो ऑर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा सुरीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवनाका, पूण वायट आनी आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान माये, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान माये, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन बोलले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्याची माये, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्याची माये, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्य मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुरेश पोचरे सावस्ट्रामध्ये सदो आणि सदोचो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पडलेल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्य मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्य मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्य मरे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मारे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सुरेश पोचताय आसा, अस्तुरे तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्य मरे, देवाचे माये, आम आपल्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वस्पर्शताय आसा वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वस्पर्शताय आसा वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वस्पर्शताय आसा वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. देवाची माये पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वस्पर्शताय आसा वस्तुरे मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतली उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक भोव गरज चड गरज आसलेल्या. पांचवो ऑर्काचो मिस्तेर मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी करता. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना वयर सरकार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, चे पांयान तोडा आसलो चंद्रीम आनी चे माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा सुर्गींच्या नांव पवित्र जावचें, राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाची माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोर ठांय आसा उस्त्यामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक भोव गरज चड गरज आसलेल्या. थोड्यो घडयो ह्या मागण्याचो फळ आमकां मेळ्ळलो आसा तो आमी अणभवया. जेजू आमचे सोबें अदीक खोलायेन आकारून आयिल्लो आसा. आमच्या आपलेपणांतली आमी भायर सरून जेजूच्या एकवटान तो आमचे भितर जियेता ताका एकवटोन आमी आतां जिवीत आमचें जियोंक लागल्या. दर दिसा आनी जितले पाटी आमी मागण्यांत रावता तितले पाटी आमकां तो अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितान खोलायेन भाग दिता आनी आमचें खेरीतपण तो अदीक उगडापें करून उजवाडा काडटा. नमान राणये काकुळचे माये तुझे आमचें जिवीत अमृत आनी भरवंसो आमी परदेशी येवची बाळका तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या तोंडात सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरणी तुजी काकुळची नदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुरोप आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला तें आमकां फावो जावचें. मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणां आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रुजायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. उगडास कर हे बोकणवले आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपान. मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार. तुवें आलाशिरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयोन ह्या बरवशान हांव येता तुजे वेंगेन. हे आंकवारी म्हजे माये हांव येता तुजे सोशी तुजे मुखार उबो जाता. हांव पातकी आनी दुखीवंत. हे देवाचे पुताचे माये बेपर्वा करिनाका म्हज्या मागण्याची पूण दयेन आयकून घे म्हजें मागणें आनी सुफल तें कर. आमेन. म्हजो आत्मो सुरेस्पराक वांकडटा. देवा म्हज्या तारोपा खातीर म्हजो जीव मुरगोटा. आपले ल्हानवीक चाकणीचेर तांणी दिश्ट घाली. ओय आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो तांणी. सर्व बळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडके ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गुंततल्यांक घुस्मटायता. पदवेदारांक तो सदरावेले शेवटिता. हीन हलक्यांक तो सुबारता. भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहम आनी ताच्या सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकृतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकऱ्याक शेरोणा घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. संस्कारा कितल्या व्हडत्या साष्टांगी नमन करता. सोडून दिवंक रिती सेवा नवो दवरता. सैबाचे विशयांचे घुस्पटा कुटा मुखार. पडा बांदिवया सासना सासना आमेन. तुवें ताका सोर्गीचो उणो दिलो सगळ्या स्वराचो उणो तो मागुया देवा जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो. तूं तुज्या मांस रक्ताची पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तांबडासणाच्यो सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन.